असे लेबर गोंयान आज जळामळा म्हणटा सगळ्याकडे परवरी ह्या मी तुमकां आतां व्हिडिओ दाखयल्या न्हू हे आमचे न्ही गोंयभर खंय खंय न्ही लेबर म्हणून येयल्ले आसा. हेज्या पयलीं सुद्दां न्ही एसेंब्लीन ह्या लेबरांचो व्हडलो बोवाळ जाल्लो की लेबर येता भायरसून, ट्रेन येता, ऑपोजिशनान आड्डी मारलेली ट्रेनी येता आनी ट्रेनीनसून भरपूर लोक देंवता अशें तशें आनी गोंयांची आमची अशी वाट तशी वाट. आज खरेंच आमच्या गोंयांत न्ही हे लेबर येवन न्ही आमकां दिसता खूब कन्स्ट्रक्शन म्हणजे बिल्डिंगां पळय आसा आनी नाका जाल्ले सगळे खंयचे मॉल पॉल हे सगळे येता आनी ह्या लेबरांक हाडून तुमकां आमी व्हिडिओ दाखयला. गोंयान अशे न्ही ठरावीक जागे आसा. म्हापसा म्हण नाका बस स्टँडार, मांगूर म्हण नाका वास्को, मागीर मडगांव म्हण नाका ते हेजे कडेन आमच्या गार्डना कडेन, दुसरे म्हापसा बस स्टँडारूय पळयलो, मागीर आमी पणजे पळयलो. सगळ्या कडेन म्हणजे लेबरांचो न्ही परवरी पळयलो. असो ग्रूप कसो आसता आनी व्हडलो ग्रूप कसो आसता. थोडे PI आहा ते तेंच्या फाटीक लागता की हांगासर हे बरा ते बरा. जे बिल्डर आसा पळय ते लोक हांकां हाडटा तेंची जबाबदारी जाता तेंचो फॉर्म भरून पुलिसांक दिवपाचे. आतां कितें आसा ऑनलायन आसा ते बाबडे येयल्ले आसा ते आंगठे बहादूर कितें तरी थंयसरले क्रायम केल्ले आसा का हांगासर क्रायम करतले खंय वयतले खरेंच ते कामाक लागून येयला का कित्याक लागून येयला हेचो खरें म्हणून जाल्यार सारको निवाडो घेवपाक जाय. आनी बिल्डरांनी खरें म्हणून जाल्यार तेंची सगळी 100 दवरले 100चोय फॉर्म भरून दिवंक जाय. खंय जर तेंच्यांनी काम करता जाल्यार खंयचें काम करता कितें काम करता. आमी पळयलें हांगासर गोंयान न्हू खंयचेय कितेंय बांदूं तेजो भायल्यान न्हू बोर्ड आसना. बॉम्बे सारक्या गांवांत म्हणजे शहरान त्या येदे येदे सुद्दां बोर्ड इल्लें काम करता जाल्यार सुद्दां त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव मोबायल नंबर आनी कितें काम करता हें अशें घालता. पूण आमच्या गोंयान ती पद्दत ना. कित्याक पद्दत ना की दाखोवनूच सोदिना की बिल्डरांचें नांव बिव कोणें केलें कितें केलें तेजो नंबर दिवंक सोदिना. ही सगळीं चल्ल्या नाटकां. कितें आसा न्ही आमकां आमच्या गोंयचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान की घरांनी कोण बिराडाक दवरता आनी बिराडाक दवरून जर तेंच्यांनी पुलीस फॉर्म भरूंक ना जाल्यार आपूण 10,000 रुपया फायन घालतलो. तेजे ते 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात अशें जालें. लोकांक पडूनूच वचूना. पुलीस म्हणून तरी पळय क्रायम वाडटा क्रायमा फाटल्यान धांवता. आनी कितें जालें आनी कितें पडटा. बिट्स आहा तो सिनियर सिटीजनां फाटल्यान वयता जावं आनी कितें भानगड जाली गांवांत मोर्चा आसा माती गोबर अशें करून पुलिसूय 24 वरां बिजी उरता. लोकांनी आपले तुमकां खबर आसा दरोडा कशे पडले दोनापाल पडलो म्हापशा पडलो वास्कोन पडलो खंय कितें केन्ना कितेंच सांगपाक जायना. म्हणून हांव लोकां कडेन मागणी करता आज लेबर आमचे कडेन हांगा येता सामको तेंचो गांव आसल्या बरोबर राशीनी तुमी जर बस स्टँडार म्हापसा जावं आमच्या वास्कोन मांगूर बिंगूर जर तुमी पळयले न्ही तांकां पळोवन आनी रेल्वे जेन्ना येता पळय न्हू आनी त्या रेल्वे पटनाची जावं ती रेल्वे स्टेशनार पळयता मडगांव भायर सरता मागीर वास्को भायर सरता अशें भायर सरता की जत्रा आसा ही जत्रा चल्लेली आनी हो लोक इतलो येयला रावतो खंय काय म्हणून. हेच्या पयलीं बी आमी व्हिडिओ केले ह्या लेबरा पासून सावधान जाया. कित्याक पुलिसांक इन्फॉर्म करा कोणाच्या घरान जर लेबर रावता जाल्यार तुमी इन्फॉर्म करपाक जाय. तो ओनर आसा तो जाणटेलो आपल्याक कितें मेळोंक जाय म्हणून दवरता आसतलो पण फाल्यां कितें जालें त्या जाणटेल्याक जावं आनी ताका तें खबर नासतलें पुलिसां कडेन फॉर्म भरूंक जाय ना भरूंक जाय तें खबर नासतलें. आनी म्हणूनच आमी शेजाऱ्यांनी दोळे उक्ते दवरूंक जाय. कोण जो अंजानो मनीस हांगा दिसलो कितले लोक रे तुमी खंयसून येयला रे तुमी खंय काम करता रे तुमी असले सगळे विचारून पुलीस स्टेशनां पळय आमी समाजानूच लोकांक न्ही पुलिसांक बी हातभार लायलो पुलिसांचेंय काम सोंपें जाता. तांकां मातशें हें जाता. तुमी आफोवन जर तो पुलिसाचे बीट पिसीचो नंबर दवरा तुमचे कडेन आनी त्या बीट पिसीच्या हितून तुमी त्या बीट पिसीक सांगूंक शकता अमक्या घराचेर
लोकांनी लेबर दवरलेले आहा त्यांना येवन चॅक कर म्हणून. तो बीट पी.सी. येता चॅक करता वयता. लेबराची संख्या पयलीं न्ही आमी आमच्या भुरग्यापणांत कर्नाटकाचे लोक येताले. कर्नाटकाच्या लोकांक हांगा लेबर म्हणून हाडले. पयलीं आमचे गावडे समाजाचे लोक रस्तो करताले, बिल्डींग बांदताले, जे बी कितें करताले ती करताली. आनी मागीर हे कर्नाटकाचे लोक येयले. कर्नाटकाचे लोक तेंचो केन्ना आमकां त्रास जावना. कसलें काम आसलें जाल्यार हांगा रावले, ते झाडां पोंदा रावले, कितें केलें हळू हळू ते आमच्या गोंयांत हांगा तेंच्यांनी घरां बांदलीं, सगळें चल्लेलें आहा. आमी तेंच्या गांवांत वता, ती आमच्या गांवांत वता, तरी आमी तांकां नाका जाल्लें कितें तरी उलयता आनी आमकां. पण आज जे ह्या सायडीनसून येयल्ले आसा पळय, UP बिहार असले सारके, हे लोक आज आमकां खरेंच त्रास करता. आमचे चेडवां, आमचे कडेन केशी आहा, चेडवां लग्न जाता, तांकां भुलयता, मागीर तांकां सोडून वयता, गांवांत वयता, दुसरें लग्न जाता. म्हणून चेडवांकूय जबाबदारी आसा की तुमी वेळीच सावधान जाया. असलें नाका जाल्लें आमच्या गोंयांत कितें चेडे कमी ना आसा, तेजेर लक्ष घालूंक जाय. ह्या लेबरांचेरूय लक्ष घालूंक जाय. पुलीस थोडे बहुत न्हू घालताच, पुलिसांची ड्युटी ती पुलीस करता, पूण थोडे आमी बी तांकां हेल्प करूंक जाय की ते हेल्प जर आमी करिना जाल्यार आमकांय गत्यंतर. म्हणून मागणें आसा, हे तुमकां आमी व्हिडिओ दाखयला, हे लेबरांची दशा, तरी हांवें ते थोडेच काडल्या. कितले कडेन अशी गर्दी आसा ज्या जाग्यार अशा रितीनी लेबरांची गर्दी जाता. हेजेर लक्ष दवरा, आपलो जीव सांबाळा आनी गोंय सांबाळा.